सांग तुझें नाव कितें? म्हजें नांव जॉन पो. खंयच्या वॉर्डान तुवें फायल केलें? हांवें वॉर्ड 4 केला, केरान, अगेन्स्ट रोहित मोन्सेरात. कित्याक दिसलं तुका? ना आमचे इश्यूज खूब आहा तिन्यात. हांव एक रापणकार, आमचे दर्यारूय इश्यूज खूब आहा. सो आमकां कोण आमचे भितरलोय थिंगा भितर सोदता तोय बरो, कित्याक आमकां हेल्प करपाक आनीक बरें पडटलें. आनी दुसरें आमी लोकांक हेल्प करपाक जाता तितले बरे भाशेन. सो हांव तेका लागून फुडें सरला. रोहित मोन्सेरातान काय काम करूना थंयसर तुजें? रोहित मोन्सेरातान केला, पूण आमचे रापणीचे सेपरेट जाता. कोण रापणकार मोदे भितर सोदता तेन्ना डिफरंट जाता. कित्याक म्हाका म्हाजी दर्या बी कसो चलता तें म्हाका खबर आसा चड बरो न्हू, कित्याक हांव एक मेंबर तेंचो. सो म्हाका जे इश्यूज फेस जाता तशें दुसऱ्यांकूय जाता, ते म्हाका तेंकां हेल्प करपाकूय बरें जातलें. सो रोहिताक रापणकाराचो विशय काय खबर ना? तेका खबर आहा, पूण तेका तितलें बरें गमचें ना न्हू. म्हाका गमता तितलें, कित्याक हांव तेंच्या बाराबर आहा न्हू. रापणी बी हांव धुत्ता, म्हाजी ओन रापण आहा. सो Baba, why so much confidence in you, Baba, to fight against a mayor? इतले youngest. कॉन्फिडन्स कशें तुमकां? कॉन्फिडन्स कशें न्हू, ते कोणें ना कोणें करूंकूच जाय न्हू. आतां गोंया वाचोवपाक गोंयकार फुडें सरना जाल्यार कोण सरतलो? तर तेका लागून सो म्हाका आमच्या लोकांक हेल्प करपाक आनी आमचे जागो सांबाळपाक हांव फुडें सरला. मोन्सेरात फॅमिली बरी व्हडली न्हू. फाल्यां तुका कॉल बीन येयलो जाल्यार विड्रॉ कर बी म्हणून जाल्यार कितें? ना तेजें टेन्शन ना. आतां गोंयांत कितें ना कितें करूंकूच जाय न्हू, तेका म्हाका तेजें टेन्शन ना. तो भंय बीन ना तुका असं ना. सो कोण बसता कोण पळयना, पूण तुजें कितें सांबाळपाक जाता ताका लागून बसलो. हय, आयज तुमच्या बरोबर दत्तप्रसादाचो सपोर्ट आसा, सो कसो कळटा? म्हाका खूब बरो हेल्प करतलें. सपोर्ट खूब बरो आहा तेजो. तेणें खूब कामां केल्या पयलीं आनी आजुनूय करता. सो तेज्या सपोर्टान हांव आनीक फुडें सरता. आनी कितें इश्यूज आहा तुमच्या थंयसर वॉर्डान? वॉर्डान चड मातशे ते बारीक बारीक नॉर्मल इश्यूज आहा न्हू सगल्यांचे, ड्रेनेजीचे बीन ते सगळे. सो ते सगळे सारके करूंक जाय. But one more thing is that you are not contesting only against Rohit Monserrat, but it is a Babush Monserrat kind of job. Minister asa, सगळे आसा. Still then you are contesting. हय, पूण आतां करूंक जाय तें करूंकूच जाय न्हू. कोणूय फुडल्यान आसो, तुका तुजो गांव वाचोंक जाय जाल्यार तुका फुडें सरोंकूच पडटलो. तुका फाटल्यान रावन कांय उलोवंक No जाय turning back, withdrawal बाता है काय ना. पेट्रोल बीन कांय काडचो. सो जेन्ना तूं आतां कॅबिनेट सुरवात केली म्हणून, हय, हांवें केली. सो लोकांचो रिस्पॉन्स कसो आहा तुका? लोकांचो रिस्पॉन्स खूब बरो आहा. What is तुवें मॅसेज कितें सांगला जेन्ना तूं लोकांच्या घरांनी वयता, सो तूं कितें सांगता तांकां आनी कितें म्हणटा? कितें अजेंडा घेवन तूं वयता? म्हाका बेजीक आमचे गांव सांबाळपाक आनी सगळे तुमकां जाय तो हेल्प करपाक, लोकांची गरजो आहा त्यो सॉल्व करपाक. थँक्यू. फर्स्ट आमी सगळ्या गोंयकारांनी वी हॅव टू थँक हिम, वी हॅव टू कॉंग्रॅच्युलेट हिम. 24 वर्सांचो भुरगो, रापणकार, कॅथलीक ओबीसी समाजाचो भुरगो आनी गट्स दाखयले. आमी फाटल्या खूब दिसांनी पळयता खुबश्या वॉर्डांनी लोक फुडें येवपाक सोदना, बट तो स्वता विलिंगली तांचे मेजर इश्यूज आसा. आमी पळयला थंय रापणकार जसो ताणें सांगलें रापणीचो मदीं थंय कॅमिकल नुस्त्यान आसा म्हणून एक मदींच एक कितें इश्यू आयलो. आनी सेवरेजीच्यो म्हणजे आतां थंयचे कॉम्प्लेक्सीस आसा आनी बाकीच्यो सगळ्यो ज्यो गोश्टी आसा, सेवरेज थंय कारंजाले समुद्रान सोडप चल्ल्या. सो दीस इज अ मेजर इश्यू आनी तें जें नुस्तें हाडटा तें आमी सगळे ताळगांवकार खाता. सो दीस इश्यू इज नॉट ओन्ली ऑफ तांचो वाडो, हो विशय आख्ख्या ताळगांवकाराचो. हांव स्वता थंय तांची जेन्ना रापण लागता, हांव आनी म्हजी घरकान्न आमी थंय नुस्तें घेवपाक वता. सो इट्स अ व्हेरी सिरियस इश्यू. ही हॅज ऑलरेडी फिनिश्ड 1 राउंड विथ द वोटर. आय एम कॉन्फिडंट that ward number 4 John Poe will be winning. Thank you.